ह्या भूमीत इन्व्हेस्टमेंट राज्यात हाडणारे प्रकल्प येवंक जाय। ह्या भूमीत स्थानिक भुरगे ज्या व्यवसायात काम करपाची इच्छा आसा अशे व्यवसाय आणि उद्योग हांगा येणे गरज आसा आणि ह्याच भूमिकेतून इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी फॉर्म्युलेट जाली, नोटिफाय जाली, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जालो आणि त्या बोर्डाच्या आधाराचेर आम्ही साधारण गेले 5-6 महिने अनेक प्रकल्पांक मान्यताय दिल्ली आसा। टिका कितलीय जाली तरी सुद्धा हे प्रकल्प जेका मान्यता दिल्ली आसा तातूंतले बहुतांश प्रकल्प हे मार्गार लागलेले आसात आणि त्याची उपलब्धी येणाऱ्या वर्षभरात निश्चित दिसतली। आख्या जगाची व्हडली लोकशाही म्हणजे भारत देश आणि दुसरं उलोवन न्हू कर्तुबांनी करून दाखयता की सगळ्या लेवलाचेर आपल्या फंक्शन लोकशाही पद्धती प्रमाणे चलता। खूप फाटी दिसता की आपल्या विचारा प्रमाणे सरकार चलना म्हणून खूप जणांना दिसता ते। लोकशाही म्हणजे आंकडे, लोकशाही म्हणजे मेजॉरिटी रूल, लोकशाही म्हणजे चढ लोक सांगता पळय ते करप। आता खूप जाण तुमी म्हणलेले कमी लोकांनी कितें करप, तेंचे कोण आयकतलो, तेंचे आयकपाकूय यंत्रणा केल्ली आहा। सरकार चुकता, सरकार कडेन चुकी घडल्यो जाल्यार कोर्ट आहा ते दुरुस्त करपाक, तेजे कोर्टार वचून दुरुस्त करून घेवपाक जाय। म्हणटकच सगळे कडेन ही सिस्टम चॅक्स एंड बॅलन्सीस म्हणटा आपोआप सिस्टम आपणान करेक्शन करता। As we are celebrating the 69th Independence Day of our nation, I extend my good wishes to you all and pray for peace, progress and prosperity of our country. Today we also pay homage to our freedom fighters and martyrs who have sacrificed their lives for the nation and have won our freedom for us. For the last 68 years, we have been striving hard to make India a great nation. Despite all hardship and challenges, India today stands tall with her head held high. On this occasion, we can reflect on how each one of us can contribute towards the development of our nation. In today's world, education and technology play a major role in the progress and development of any society. The thrust of the government is to improve the quality level at all education. आजच्या दिसा म्हाका अशें विचार येता की आमी प्रत्येकान ल्हान भुरगो जल्माक येलो तो जाणटो जाता आनी आमच्या मदीं वयता तितल्या पासून फक्त पयलीं म्हणटा ते देशाचें प्रेम हें म्हत्वाचें आहा। आमी स्वता खातीर जगता, प्रत्येक जाण स्वता खातीर जगता आनी जगपाकच जाय, पूण स्वता खातीर बऱ्या मार्गान कोण जगता म्हाजें म्हणणें आहा की जो मनीस ह्या संवसारांत ह्या देशांत स्वता खातीर बऱ्या मार्गान जर जगलो त्यांनी आपल्या देशाचें भवितव्य बरें केलें अशें म्हाका दिसता। कारण जो शिक्षणाक बरो आहा, जो स्पोर्ट्सान बरो आहा, जो खंयच्या कलेन बरो आसा तेचें नांव वयर वयता आनी जशें एक सिंगल व्यक्तीचें नांव आपापल्या एक हेतून म्हणजे स्पोर्ट्सान किंवा एड्युकेशनान कलेन जर त्या मनशान आपल्या वयर भुरग्यान वयर काडलें जाल्यार ऑटोमॅटिकली देशाचें नांव वयर वयता अशें हांव मानता। आमी सगळ्यांची ही जबाबदारी, आमचं सगळ्यांचे हे हक्क आणि आम्ही सगळ्यांनी फक्त आदल्या आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आमच्या खातीर रक्ताचे पाणी केलें, रक्त इतलें व्हांवयलें, इतल्या जाणांनी आपले जीव दिले, आपूण स्वता ह्याच्या खातीर मेले, आपले घर दार फॅमिली हेचो कांयच न विचार करपाक मेले, तांकां तेंच्या बद्दल आमी थोडोसो तरी विचार करून तेंची सगळी चारित्र्यां जी आहा ती वाचून तेतूंतून थोडी देख घेवपाची गरज आसा। या भारतीय स्वातंत्र्याचो इतिहासाची उजळणी करपाचो दीस म्हणल्यार अतिकाय जावप ना। त्याच बरोबर भारत देशाचो स्वातंत्र्य सैनिकांनी ते आपले बलिदानाची आहुती दिली, हांकां श्रद्धांजली दिवपाचो दीस म्हणल्यार अतिकाय जावप ना। त्याच बरोबर या स्वतंत्र देशाच्या नागरिकांची
जे आपल्या कर्तव्याची जे स्वातंत्र्य अबाधित दवरपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान एक शपथ संकल्प घेवपाची जबाबदारीची जाणीव करून घेवपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान दीस म्हणल्यार अधिकाय जावचो म्हाका गर्व दिसता अभिमान दिसता आमचा एकेकाळचो भारत देशाचो इतिहास जर आमी समजून घेवपाक जर प्रयत्न केलो जाल्यार सबंद जगाक महासत्ता साम्राज्य चलोवपाची इतली ताकद आमच्या भारत देशामध्ये आसली